like, subscribe and get notified. Former Yuva Morcha President and former Fatoda MLA Damodar Naik was unanimously elected as the state president of the BJP on Saturday. He urged party workers to maintain discipline and work towards the BJP victory in 2027 assembly elections. Chief Minister Pramod Sawant too said there should be a double-engine government in 2027. आणि तातूंत भितर मागीर लोकांमध्ये एक संभ्रमाचे वातावरण निर्माण जाता. पक्षां भितर शिस्त महत्वाची. शिस्तीच्या चौकटीन रावून जो कार्य करतलो तो कार्यकर्तो ह्या इतले पदापर्यंत पावतलो, ना जाल्यार कार्यकर्ते तांकां वाट दाखोवपाक सुद्दां रेडी असतात. ह्या फुलांचो भार हांव घेता, पण ह्या कमळाचो भार तुम्ही सगळ्यांनी घेवपाक जाय. 2027 इलेक्शन असतले म्हणून उदळ हांवें मुद्दाम उल्लेख केलो काही कार्यकर्त्यांच्या नावाचो. उल्लेख कितें केलो हांवें की म्हाका फोन आयले आनी प्रत्येकान कितें म्हटलें की आपूण अध्यक्ष जाला. आनी हे शब्द म्हटल्यार तुमचे सगळ्यांचे कार्यकर्त्यांचे शब्द अशें म्हणटा तुम्ही अध्यक्ष जाल्ले आसा. म्हणून 2027ची जी निवडणूक आसतली, फाल्यांची जिल्हा पंचायतीची आसतली, नगरपालिकेची निवडणूक आसतली, येणारी जितली आव्हानां आसतली ती हांगा बशिल्लो प्रत्येक कार्यकर्तो हो अध्यक्ष आसा. आनी म्हणून हे अध्यक्षपद म्हजें न्ही, तुमचें आसा. तुम्ही जबाबदारी स्वीकारतले काय ना? 2027 गोंयांत 27 सुद्धा डबल इंजिनचे सरकार आमकां हाडपाक जाय.